पेंडींग इश्यू जाता एका लोकांक लागून अशी डेव्हलपमेंट जाता सगळ्यांनी एकीकडे आमकां रावपाची गरज आसा एक तुझ्या मांजऱ्याचो इशू आजून खबर आहा तो वृंदावनाचो घरा कोणाची म्हाका दिसना कित्याक जें वायडनींग आसा पळय न्ही तें सरान सांगलें तशें एकदम जातलें फुडाराक तुमकां खबर आसा इट इज हायली इम्पॉसिबल. सर आमी सगळ्यांक घेवन जे कोण अफेक्टेड सुद्दां आहा न्हू तांकां सगळ्यांक विश्वासान घेवन आमी चलया. तें अप टू यू फक्त आमी करता इतलें करूं नाका की मागीर कोणाक तें सांगून फुडें काडून कोणाक लावपाक लावं नाका कोण फुडें येवपाचें सगळ्यांक सर डेव्हलपमेंट केलें जाय पण आमी जेका कोण अफेक्टेड आहात ताकाय दिसतलें खंय ना खंय कितें तर थंय आमकां आतां हे रस्ते आसा तुमचे कडेन प्रत्येकाच्या घरान 2-2, 3-3 गाडयो आसा ऑन एन एवरेज जर पळयत जाल्यार मागीर सांगता हे 2-3 गाड्यांचो मुवमेंट जर करतलो जाल्यार तशें मागीर हांगा जाता पळय न्ही बागान जाता जावं आतां मोरजे जाता कशें जाता पाणी पडटा विथ अ फोरसायट स्पेशली MDR म्हणून मेन रोड MDR आसा न्हू तो 25 मीटर हे केला डिफरंट 15 मीटर आसा फुडें कशें कितें जातलें MDR 25 मीटर ताका सेटबॅक आसता तुवें जर लिगली फाल्यां कितें कंपाऊंड तुजें घर बांदलो जाल्यार सेंटराच्यान 12.5 मीटर सोडून बांदपाचें तो कायदो प्रमाणे पण 12.5 मीटर गव्हर्मेंटाची जागा न्हू जागा तुजीच आसतली आमी कितें एक्वायर केल्या 15 मीटर तितली आमची पण ताज्या भायर जागा तुजी आसतली पण तुवें लिगली कितें बांदतलो जाल्यार तुका तो तितलो सेटबॅक सोडचो पडटा. पण तो आतां सेंटर खंयसून जाता थोडे ते आतां जो हे केला न्हू एक्वायर केला 15 मीटर तेजो सेंटर एक्झिस्टींग रोडाचो सेंटर घेता आतां एक्झिस्टींग कितें थोडो भितर वयरसून थोडे कडेन भायर भितर जाता तो सेंटर खंयचो तो तो एक मेन कन्फ्युजन आसा थोडे रोडाचो मदलो सेंटर एक्झिस्टींग आमी आतां नॉर्मली मदलो पॉयंट धरतले ते पॉयंट टू पॉयंट धरतले पूण आतां धरतात ते हे धरतात ते आतां कितलो कितलो फीट जातलो आता ह्यो सध्या पळय हांगा 8 मीटर आसतलो थोडे थंय गेलो की 7 मीटर 8 आसता पण आमी युनिफॉर्म करता 8 मीटर म्हणजे 8 मीटर कार्पेट करता सारकें फूल म्हणजे डिवायडेड एक्विजिशन त्यांचे गोंय केला एकीकडे 20 मीटर केला एकीकडे 15 केला 18 केला अशें केला थोडे कडेन कमी आसा कार्पेट तशें करतले कार्पेट 8 जाल्यार 8च धरतले कार्पेट युनिफॉर्म करता 2 लेन डिवायडेड 2 लेनी मिनिमम 7.5 मीटर जाय 3.75 3.75 सो थोडे कडेन कितें जाता मदींच बॉटलनेक जाता सो आमकां युनिफॉर्मिटी मेळना पेंटींग करतलो जाल्यार मदींच पेंट सोडचो पडटा सेंटर लायन आनी आतां आमी मदीं फुडें सरता आसतना कितलो आसतलो आमच्या 8 मीटर आमी घेतला थोडे कडेन आमचे हेतून भितर आमी 10 मीटर घेतला आतां ह्यो रोड आमी फूल 8 मीटर कंजेस्टेड खंय अशें आहा ते 8 मीटर ओपन खंय मेळटा न्हू तो ओपन घेतला पण मिनिमम 8 मीटर आसता अशें जावंक जायना आयज आमी आगारवाड्यार जर आमी हांगासर जाय तशें जे कितें स्ट्रक्चर आसले लोकांचे उडयतले हांगा तशें करून मागीर फुडें मांद्र्या जर पळोवपाक गेल्यार ती उडयतले मागीर फुडें ज्या जाग्यार खंय घरां आसतलीं थंय एक्सप्लोड मेळना म्हणून थंय सोड करतात जाल्यार कायदो जर पळोवपाक गेल्यार चोपड्या टील केरी जावंक जाय एकाच तसोच म्हण कशें आतां सर सांगता तसो थंय मेळटा थंय तशें करप तशें करचे पेक्षा सकट करप युनिफॉर्म जातलो 8 मीटर म्हणजे 8 मीटर 10 मीटर जागा आसा 10 मीटर आपले बोलले ते काय समजा फाल्यां सकाळी जर मेजपाक प्रत्यक्षान हे लोक आमचे हुशार आहात प्रत्यक्ष मेजपाक जर गेले न्हू हांगा 8 मीटर मेळटा थंयसर 7 मीटर उरलो अशें सांगना जायना म्हणजे एक तुमी एक आमकां फॉर्मल दिया की तुमचो प्लॅनिंग कसो आसा तशें ना जे हे स्टँडर्ड पास करून हाडला आणि खरोखरच आमचे जे ग्राउंड्स म्हणून आसा PWDचे तांच्यांनी हे 4-5 दिसान जे परिश्रम तेंचे जो धांवपळ हे मांद्र्याक कॉन्स्टिट्युएन्सी जो रोड जावपाक लागून रोड करून हाडपाक रोडाची जे टेंडरींग प्रोसेस जो फास्ट करून हाडला म्हणल्यार तेंच्यांनी आयज हांव खरोखरच तेंचे एक आभारी आसात कारण हो रोड खऱ्या अर्थान गरजेचो आसा. आता मेन प्रश्न असा की ज्या आमच्या ग्रामस्थांनी जे आमचे चोपडे असो मांद्रे असो केरी असो आरांबोल असो रोडार जायते एनक्रोचमेंट आसात आणि थोड्यांचे पुर्वजां पासून जे घरां आसात आणि तांकां खऱ्या अर्थान तांकां तो एफेक्ट जातलोच पण हांवें तांकां एक जे डिपार्टमेंट हांगा आयिल्ले आसा डेप्युटी कलेक्टर आसा PWD आसा आनी जायते डिपार्टमेंट आसा म्हाजी इतलीच तांकां एक रिक्वेस्ट अशी की हे जे जाण आसा एक माणूसच आसात आमच्या पेडणेकारूच आसात ते तेंची घरां खूब वर्सां जालीं हांगा आसात आणि हे एनक्रोचमेंट सुद्दां जावपाक सुद्दां कारणीभूत आमचे हे डिपार्टमेंटच आसा. जेन्ना तुमी त्या टायमार एक्विजिशन रोड केल्यात
आणि एक्विजिशन करून सुशेगाद घरा कडेन बसल्यात, डिपार्टमेंटांनी बसल्यात. ज्या टायमार जे एन्क्रोचमेंट जाता पळय त्या टायमार तेंच्यांनी ते एक्शन घेवचें आसता. पण आयज तांकां ते आतां जड वयतलें आनी आमकांय सुद्दां तांकां कन्विन्स करपाक खूब डिफिकल्ट वयतलें. पण हो रोड हो जावपाकूच जाय. पण आमी तेंचे कडेन एक रिक्वेस्ट केला, जो प्लान तेंच्यांनी जो वायडनिंग करपाक लागून आतां तेंच्यांनी जो एक्विजिशन जाल्ला त्या टायमार तो आमच्या पंचायती पर्यंत दिवचो, जेणे करून आमचे जे मांद्रे जे विलेजीचे जे ग्रामस्थ आसात तेंच्या फुड्यान एक ग्रामसभेक घालून एक तांकां एक जो कॉज जो डेव्हलपमेंट मांद्रे गांवांत जो रस्तो जाय त्या लोकांक कन्विन्स करपाक जे कोण अफेक्टेड आहा ते तशें तेंचे कडेन ते रिक्वेस्ट केला की सिस्टम जर आसा, पॉलिसी जर आसा जाल्यार तांकां रिहेबिलिटेशन करपाक किंवा तांकां कंपेन्सेशन करपाक जे तेंची घरां जी आसात ती तांकां मोडपाक पडटली, तांकां कितें तरी तांकां कंपेन्सेशन दिवपाक ती एक पॉलिसी तुमी राबोवची आसूंकूच जाय. कारण आमी ते फाटल्या आमी पेडण्या त्या भागांत पळोवपाक गेल्यार मोपा एअरपोर्ट जेन्ना जाता तेन्ना खुबशीं घरां जी आसात पळय डॅमोलिश जाल्लेलीं आसात. कित्याक बिकॉज ऑफ रोड वायडनिंग ऑन तांकां कंपेन्सेशनूय केल्लें आसात आनी तात्पुरती तांकां रावपाक लागून रेंटल तांकां तेंचें भाडें सुद्दां तेंच्यांनी दिल्लेलें आसा सरकाराक. हांव तेंचे कडेन विनंती करता की जे आमचे एफेक्टेड जे आसात आमचे पेडण्याचे आमचे मांद्रे मतदारसंघात वेदर ते चोपड्या, आगारवाड्या, मांद्रे, हरंबोल किंवा केरी आसो तेंच्यांनी तांकां एक सपोर्ट दिवचो आनी तांकां जर चड तेंची जर हानी जाता जाल्यार तेंच्यांनी पुढाकार घेवचो तेंच्यांनी. तसोच माननीय आमदार जितभाई आरोलकर हांकां बी रिक्वेस्ट करता की तांकां जर खरो तेंचो जास्तीत जास्त जर तांकां जर एक लुकसाण जाता जाल्यार तांकां एक सरकारा मार्फत मदत करची. स्वता तेंची एक संस्था आसा, संस्थेतर्फे तांकां हेल्प करची. आमी आसात एज अ पंचायत म्हणून आमी तांकां मदत करतले आनी सगळे जे आमचे मांद्रे मतदारसंघाचे जे आमचे नागरीक आसात तेंच्यांनी ह्या वायडनिंगाक सपोर्ट करचो. जेका कोणाक डिफिकल्टीज आसा, जेन्ना आमी आतां सांगला त्या पद्दतीन आतां पयलें तेंचें डिमार्क्रेशन आसतलें, त्या डिमार्क्रेशनाक कळोन येतलें की खंय खंय एन्क्रोचमेंट जाला आनी कितें तें. त्या टायमार आमी प्रत्येक आतां आमचो गांव आसा मांद्रे, सो एज अ सरपंच म्हणून हांवें तांकां एक रिक्वेस्ट करतलो, तांकां कन्विन्स करतलो. तांकां जर कितें चड एक फटको बसतलोच तांकां, पण तांकां एक प्रयत्न करतलो की सरकारा मार्फत जर तांकां कितें जर कंपेन्सेशन मेळटा, कितें रिहेबिलिटेशन मेळटा किंवा तांकां मागीर प्लॉट मेळटा सरकारी जमिनीर जाल्यार तोय आमचो एक प्रयत्न आसतलो. आणि सगळे ग्रामस्थ गांव आमचे मांद्रे मतदारसंघात किंवा आनी इतर चोपड्या, आगारवाड्या जे आमचे नागरीक आहात तांकां रिक्वेस्ट करता ह्या वायडनिंगाक तेंच्यांनी सपोर्ट करचो. तांकां जर प्रॉब्लम कितें आसात एज अ मांद्रेचो सरपंच म्हणून मांद्रे गांवांत कोणाक जर कितें प्रॉब्लम आसा आमी तांकां सदैव हेल्प करपाक तयार आसा.